जेन्ना दिसता की सगळे नॉर्मल जाला की काय गोंया भितर सगळे बॉर्डरी ओपन जाल्यो भितर येता तांकां आतां काय चेकिंग ना हळूहळू सगळेंच ओपन जावपाक लागला जेन्ना केसीस कोरोनाच्यो केसीस सगळ्यात चड अश्यो वाडपाक लागल्या कोरोनाक लागून मरण जे येता लोकांक ते सगळ्याहून चड जावपाक लागला आणि अशें दिसून येता की जरी सरकाराक दिसता की सगळेंच आता नॉर्मल जावचें पूण ह्याच वेळार अशें दिसता की भिवपाची गरज आसा लोकांच्या मनात दिसता की भिवपाची गरज आसा इतल्यो केसीस जाता केसीस जाल्या उपरांत त्यो केसीस कश्यो हँडल करता सरकार होम आयसोलेशन जे जाता तांकां तांचे कशें हँडलिंग जाता मागीर केअर सेंटर कोविड केअर सेंटरान जे पेशंट तांकां व्हरतात तांचे हँडलिंग कशें जाता आनी सर्वांत म्हत्वाचें म्हणल्यार हॉस्पिटल जे आसा कोविड हॉस्पिटल तातूंत भितर कशे पेशंट्स ट्रीट जाता आनी एट द सेम टायम VIP जे आसा तांकां कसो ट्रीटमेंट मेळटा प्रायव्हेट हॉस्पिटलांनी हे चर्चेचे हे सगळे विशय जाल्ले आसा ह्या दिसांनी फिगर जे येता कितले लोकांक कोरोना जाता दिसान दीस काय दीस 700 म्हणटा केन्ना 550 केन्ना 500 मिडिया काय रिपोर्ट्स जे भायर येता तातूंतल्यान पयर एक असो रिपोर्ट आयलो की 83% 83% हे फिगर जे आसा ते चुकीचे आसा म्हणून म्हणजे केसीस सप्रेस केल्ले वता अशें खरें म्हणजे एका कोविड मॅनेजमेंटान जावपाक जायना अशें आम आदमी पार्टीक दिसता हे म्हणपाचें कारण म्हणल्यार आम आदमी पार्टीचो जो सरकार आसा दिल्ली चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवालाच्या मुखेलपणान काल थंय कोरोना कसो हँडल जालो आनी जाता ते कांय जाणांनी गोंयकारांनी ह्या दिसांनी पयर जो इंटरव्यू जालो केजरीवालाचो तातूंतल्यान नाजाल्यार प्रिंट मिडियाचेर कांय इंटरव्यू आयिल्ले आसा तातूंतल्यान नाल्यार न्यूज एजन्सींतल्यान तुमकां खबर आसतली कशे भाशेन नियंत्रण ह्या कोरोना केसीसांचेर हाडलां आनी कशे भाशेन एक कोरोना जाल्लो मनीस एक बरें हँडलिंग जाता कसलोच ताका त्रास जायनासतना ताचे पळय प्रश्न आसात ते कशे सुटावे जाता ते सगळे आज आमचे इंडिया भितर आनी जगभर दाखोवन दिल्ले आसा जगभर कित्याक म्हणटा हांव प्लाझ्मा थेरपी जी पयली सगळ्यान पयली दिल्लीक स्टार्ट केल्ली ती अमेरिकान आतां चालू केल्या म्हणून जगभरान म्हणटा हांव ह्या बॅकग्राऊंडाचेर गोंया आम आदमी पार्टीन एक ल्हानसो प्रयोग केल्लो की आमी पार्टी लेवलाचेर लोकांक कशे फावतले ते ऑक्सिमीटर हो एक ल्हानसो इन्स्ट्रुमेंट जो आसा मनशाच्या रक्तान कितले ऑक्सिजन सॅच्युरेशन आसा ते तपासता ह्या इन्स्ट्रुमेंटा वरवीं आमी लोकां पर्यंत कांय असो प्रयोग केल्लो की लोकांचे ऑक्सिजन लेवल चेक करपाक कित्याक लागून बरेच जाणांक खबर आसा कोरोना जाल्लो पेशंट ताजे ऑक्सिजन लेवल बॉडीन जे आसा आंगान जे ऑक्सिजन आसा रक्तान ते पडपाक लागता आनी तेन्ना मातशे एक सावधानी म्हणजे केअरफुलनेस आसपाक जाय कॉशन आसपाक जाय ऑक्सिजन लेवल पडपाक लागलो की उपचार चालू जावपाक जाय बरेच लोकांक ही खबर ना म्हणून ही आमी आज एक कॅम्पेन लोकांच्या रिस्पॉन्साचेर लोक कितें म्हणटा पळय लोकांक कशें स्वागत केल्लें आसा लोकांच्या मागण्यांन आमी हे आज गोवन्स अगेन्स्ट कोरोना म्हणून एक कॅम्पेन हांगा आज आमी ताची सुरवात करता आनी गोवन्स अगेन्स्ट कोरोना एक्झॅक्टली कितें आसतलें तें मागीर राहुल तुमकां सांगतलो चड म्हत्वाचें म्हणल्यार ह्या कॅम्पेनांतल्यान जरी आमी ऑक्सिजन लेवल एक चेक करतलेच पूण कोरोना जाल्या उपरांत दुसरे लोक पळय कशे भियेता एक कोरोना जाल्ल्या मनशाक कसो पयस दवरूंक सोदता हे जे गैरसमज जे लोकांच्या मनान जाल्ले आसा ते पयसावपाचोय बी प्रयत्न ह्या गोवन्स अगेन्स्ट कोरोनांतल्यान जातलो
इन्फॉर्मेशन मेळनासल्या कारणान सरकारचे हँडलिंग आमी पयलींच्यान सांगत आयले इतले बाद हँडलिंग जाल्ले आसा, तातूंतल्यान भंय चड निर्माण जाला. बेश्टीच भिरांत जाता, तुका कोरोना जाला रे तूं पयस राव अशें पळय लोकांक ट्रीट करता की कोरोना आपणे कोणे मागून घेना. अशें ना की कोरोना आपणाक जाय म्हणून कोणे वचून हाडलो आपल्याचेर, जालो की जालो ताचेर आमी कांयच उलयना. आमचे चीफ मिनिस्टर पासून खूब जाणांक कोरोना जाल्लो आसा. आमी कोणाचे प्रायव्हेट भलायकेचेर कांयच म्हणिना. आमी म्हणटा जशे दिल्ली सरकारान सगळ्याक एकठांय करून, सगळे सोशल ऑर्गनायझेशनाक एकठांय हाडून, सगळे विरोधी पक्षाक एकठांय हाडून प्रत्येकाचे क्रिटिसिजम जे आसा ते पॉझिटिव्ह एक क्रिटिसिजम अशें घेवन तातूंतल्यान एक बरो मार्ग काडला म्हणून जो परिणाम मेळ्ळा, त्या पार्श्वभूमीचेर आमी हे गोवन्स अगेन्स्ट कोरोना ह्या आमच्या गोंयच्या राज्यान कोरोनाक लागून कोणाकूच मरण येवचें न्हू, कोरोनाक लागून कोणेच सफर जावचें न्हू, आनी कोरोनाक लागून एक मनशाक एक बेश्टोच पयस करचो न्हू, ह्या फाउंडेशनाचेर आमी गोवन्स अगेन्स्ट कोरोना हे फुडें व्हरतले. तर हांव मागतां राहुल मांद्रे जो म्हज्या उजव्यान आसा आनी तसोच सुरेल तिलवे ताच्या उजव्यान आसा, म्हज्या दाव्यान आसा तो सुनील सिग्नापूरकार. तर पयलीं मागतां राहुल मांद्रे हाचेर मातशे आपली प्रतिक्रिया दिवपाक. तुमकां सगळ्यांक गो अगेन्स्ट कोरोना हाजेर उलोवचे पयलीं हांव म्हजो स्वताचो अनुभव तुमकां मांडटा. जुलय म्हयन्यान एंडाक म्हाका मातशें कोवीड चल्ला प्रसल्ला बसला स्वता प्रत्येकाक भंय दिसता. सो म्हाका असो घाम येतालो, म्हणजे दम सो लागतालो, हॉस्पिटल वचपाक भंय दिसतालो. तेन्ना म्हापशेचो डॉक्टर मित्र आसा ताका फोन मारलो, अशें जाता तो बाबा आपल्या कडेन यो, तूं हॉस्पिटलान चॅक करता, चॅकअपाक वच म्हणपाक लागला. थंय वचपाक भंय दिसतालो. ते रिपोर्ट सगळे तुमी मिडियान दिल्लेच कशें चल्ला, तेजी स्थिती कितें चल्ल्या ती. ताज्या क्लिनिकान ताजें गेलो हांव, डॉक्टर मापकर म्हणून म्हापसा बरो फामाद दोतोर तेजो. ताणें ल्हानशें इन्स्ट्रुमेंट काडलें आनी म्हजें ऑक्सिजन लेवल चॅक केलें. आनी अक्षरशः म्हाका मागीर सांगलें, राहुल तुका भिवपाची कांयच गरज ना. आमचो मुखेलमंत्री म्हणटा तें आश्वासन वाऱ्या वयलें. ताणें जेन्ना म्हाका सांगलें राहुल तुका भिवपाची गरज ना, हें म्हाका खरें एश्युरन्स मेळ्ळें. आनी ताजे उपरांत ताका विचारलें कितें मशीन कितें काडलें, तेन्ना म्हाका सगळी म्हायती दिली. ऑक्सिमिटर म्हणून काडलें, ताजें कितें ऑक्सिजन लेवल कशें मेजरमेंट जाता, पल्स कितें मेजरमेंट जाता आनी हातून कितलो क्रिटिकल आसता ऑक्सिमिटरचो रोल इन कोवीड फायट हाजें म्हाका ताणें समजून सांगलें कितें तें. ताजे उपरांत ही आयडिया घेवन हांव एल्विसा कडेन मांडली, आमच्या टिमी कडेन मांडली. वाय कॉन्ट वी स्टार्ट दिस ऑक्सिमिटर ड्रायव्ह इन गोवा. ही ल्हानशी घटना करून आमी ही आयडिया फुडें व्हेली, आमच्या टिमी कडेन उलयली आनी ऑगस्ट म्हयन्यान आमी हे प्रोक्युरमेंट ऑफ ऑक्सिमिटर स्टार्ट केलें. हे स्टार्ट केल्यार चड क्वॉन्टिटी करून सुरवाती ल्हान प्रमाणान केलें. आमी वाठारांनी वाटले, शिवोली वाटले, पणजे वाटले, बाणावले सारके गांवांनी वाटले आनी थंय आमकां एकदम बरो प्रतिसाद मेळ्ळो प्रत्येक लोकां कडल्यान. तांकां समजयलें आमी कितें करता तें, आमी कितें सेफ्टी प्रिकॉशन घेता तें तांकां लोकांक दाखोवन दिलें. मागीर प्रत्येक आमचो व्हॉलंटियर जो आसता तो फेस शील्ड आसता, मास्क आसता, ताजें टेम्परेचर आमी पळयता पयलीं. तो एसिम्प्टोमॅटीक आसा जाल्यार ताजें गेज करता टेम्परेचर. ही शूड बी फर्स्ट सेफ टू डू दॅट टेस्ट. ताजे उपरांत तो लोकां कडेन वता आनी ते ऑक्सिमिटर जांच करता, सॅनिटायज करता आमी लोकांचे हात. सो इट्स सेफली डन. आवर व्हॉलंटियर्स आर वेल ट्रेन्ड. इनफॅक्ट आमचे व्हॉलंटियर जे आनी वाडत चल्ल्या, सुमारे 400 व्हॉलंटियर आपूण ह्या in this campaign people are involved, around 400 volunteers. So all are being trained, all are given well safety precautions. So what drive मी प्रत्येक गावात चलयतले, प्रत्येक शहरात चलयतले. सो आज आम्ही लॉन्च करता इन अ बिगर स्केल. सध्या आमी चालू आसा. एवरी विकेंड एवरी दिसाक लोक आपल्या घरान वताले, डोर टू डोर वताले, नाक्यार उबे करताले, थंय करताले. आमचो कॅम्प चालू आसतालो. हळडोणा फाटी विकेंडार आशिल्लो, सालिगांव जालो, बाणावले जालो, पणजे मार्केटात वाल्मिकीन केल्लो. तुमकां सगळ्यांनी प्रेसान आयलाच आसतलो रिपोर्ट. So now it's taken on a bigger scale, Goans against Corona. हातून आमी मागता गोंयकारांनी सगळ्यांनी सपोर्ट करचो, कित्याक आमी स्वता एकटे कांयच करूं शकचे ना. इट्स अ टीम एफर्ट. सो ऑल दिस टीम मेंबर्स आर ऑल द गोवन्स. सगळे गोंयकार म्हणजे भाव भयणां जी आसा तांकां विनंती करता हे कॅम्पेनात तुमी सामील जा आनी बरोबर आमी हो लढो कोरोना कडेन दिवया. फक्त कोरोना भिवपाची गरज ना म्हणून कांय जावपाचें ना. ही आमकां सगळ्यांक जाणीव आसा हाजी. एक खोटें आश्वासन कांयच चलचें ना.
500 वयल्यान 700 700 वयल्यान 800 डेली काउंट चढत आसा. कॅज्युअलिटीज विदाउट एनी रिझन वाढत चालल्या. सो प्लीज तुमच्या माध्यमातून हांव मागता लोकांकडे जॉइन अस इन दिस एफर्ट्स टू फायट कोरोना टुगेदर. हांव मागता सुरेला कडेन हाचे विशीं उलोवचें. नमस्कार. जेन्ना आमी ही ऑक्सी मित्र ही कॅम्पेन गोंयांत चालू केली आनी वेगवेगळ्या वाठारांनी फिरले, आमकां जाणून आयलें की खुबशे लोकांक हे ऑक्सिजन लेवल जावं ऑक्सिमीटर कितें हें खबरूच ना. ते येवन आमकां विचारता हे कितें, मागीर तांकां सांगचें पडटा, तांकां एक्सप्लेन करचें पडटा तुजो ऑक्सिजन लेवल कितले भितर आसपाक जाय, तुजी पल्स रेट कितले भितर आसपाक जाय, जाल्यार तुका कोरोना आनी दुसरी कसले दुयेंत ना अशें म्हणून समजपाचें. जावं तुका कोरोना आसल्यार सुद्दां तुका तसो भंय ना. पूण आमकां खूब कडेन अशे लोक मेळ्ळे की तेंचो ऑक्सिजन लेवल खूब कमी आशिल्लो, जांची पल्स रेट हाय आशिल्ली, जावं तांचो टेम्परेचर हाय आशिल्लो. आनी त्या लोकांक आमी कन्विन्स केलें की बाबा पळय तुका मे बी कोरोना आसूं शकता, तूं दोतोरा कडेन चल, तूं हेल्थ डिपार्टमेंटान चल आनी थंय टेस्ट करून घे. सो खुबशे लोकांक हें कळना की कितें करप तें ह्या वेळार. आनी जशें सरकारान कोणाक कांय सांगिनासतना भिवपाची गरज ना म्हणटा, पूण कांयच करिना थंयच चड भिवपाची गरज आमकां पडटा. होम आयसोलेशनान तुमी पळयता दिसान दीस लोक वाडत आसा, पूण तेंची जतनाय कोण घेता? ह्या ऑक्सिमित्राच्या गोवन्स अगेन्स्ट कोरोनाच्या माध्यमांतल्यान आमी ह्या सगळ्या लोकांकडे पावपाक सोदता. तांकां डेली तेंचे ऑक्सिजन लेवल चेक करपा खातीर हेल्प करपाक सोदता, मदत करपाक सोदता. सगळ्यांक आसा आमी ही आप अगेन्स्ट कोरोना म्हणिना, कारण आमकां सगळ्या गोंयकारांक मेळून कोरोनाचेर मात करपाक जाय. जशें पयर अरविंद केजरीवालान म्हटलें की तांच्यांनी सगळे विरोधी पक्षांक सुद्दां घेवन कोरोनाच्या विरोधात लढो थंय दिल्ली चलयलो. गोंयांत हें आमकां जातना दिसना. हांगा फक्त पॉलिटिक्स चालू आसा अशें दिसता आमकां. तुम्ही होम डिलिव्हरीचेच पळया, होम डिलिव्हरी करता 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 म्हटलें लास्टाक कांयच जालें ना. तेच जर सगळ्यांक विश्वासान घेवन हें काम केल्लें जाल्यार तें बरें तरेन जाता आशिल्लें. सरकाराचें रिपोर्टिंग सुद्दां जें जाता तें कांयच सारकें जायना. पयर म्हाज्या वाठारांत म्हणजे हांव रावता त्या गांवांत नागेशी गांवांत एक कोरोना डेथ म्हणून तेंच्यांनी डिक्लेअर केलो. बुलेटिनान सुद्दां आयलें 5 सप्टेंबराच्या. पूण ती फक्त ट्रू नेट टेस्ट आशिल्ली, ताजी एंटीजन टेस्ट करून नाशिल्ली. आनी ट्रू नेट टेस्ट करून तेका पॉझिटिव्ह म्हणून केलो आनी जेन्ना एंटीजन टेस्ट आयली, आरटीपीसीआर टेस्ट आयली तेन्ना तो नेगेटिव्ह म्हणून मेळ्ळो. पूण तेंच्यांनी तो डेथ कोविड डेथ म्हणूनच रिकॉर्ड केला आनी तो नेक्स्ट बुलेटिनान 6 तारखेच्या जावं 7 तारखेच्या बुलेटिनान तो मायनस सुद्दां करूं ना. सो जेन्ना सरकार ट्रू नेट केले, टेस्ट केले, एक पेशंट जर मेलो जीएमसीन ट्रू नेट टेस्ट केले जाल्यार बॉडी हँडओव्हर करना जोपर्यंत एंटीजन टेस्ट येना, त्याचो रिपोर्ट येना, जाल्यार सरकार ट्रू नेट टेस्ट करतकीर कोविड डेथ म्हणून कित्याक डिक्लेअर करता? ह्या सगळ्या गजालीं खातीर गोंयकारां भितर भंय तयार जाला, निर्माण जाला. आनी तोच भंय काडपा खातीर आनी सरकार कांयच करिना, त्या खातीर आमकां सगळ्या गोंयकारांक फुडें सरून हे गोवन अगेन्स्ट कोरोना कॅम्पेन लॉन्च करची पडटा. कारण आमकांच आतां ह्या कोरोनाचेर मात करपा खातीर कितें तरी करचें पडटलें. देव बरें करूं. खूप जण असो प्रश्न पडटा ऑक्सिमीटर म्हणजे फायनलिटी काय म्हणून. ऑक्सिमीटर जे ऑक्सिजन लेवल असता पळय ते कमी इज वन ऑफ द क्रिटिकल कंडिशन्स फॉर दॅट. सो जेन्ना तुजे ऑक्सिजन लेवल कमी असता आम्ही ते पेशंटाक बाबा तू हेल्थ सेंटरान वच चेकअप कर फुडें. सो इट्स द स्टार्टिंग लेवल, इट्स अ प्रिलिमिनरी स्टेज. अशें न्ही की ऑक्सिजन लेवल कमी म्हणजे ताका कोविड, ते चुकीचें आसा. ऑक्सिजन लेवल कमी आनी फुडें वचून इन्वेस्टिगेट करपाक हेल्थ सेंटरान वचपाक जाय. वी आर जस्ट ओपनिंग इट अप, टेकिंग इट टू द पीपल्स डोर. लोकांच्या दारासमोर हाडटा आमी कोविड टेस्ट आनी हें सगळें. थंयच्यान तांणी हेल्थ सेंटरान घेवपाचें फुडें. फाल्यां जर तुमकां एखादो ऑक्सिजन कमी लेवल आसलेलो मेळ्ळो किंवा पल्स रेट
किंवा टेम्परेचर किंवा तुमचं तुम्ही कशी ते हँडल करता आमकां- रोड मॅप कसो दिला तुमचो आमकां इनफॅक्ट अशें ऑक्सिजन कमी असलेले लोक मेळ्ळा सुद्दां सावथाक मेळ्ळा. कॅम्पेन कशी रोड मॅप सांगा तुमचो हय रोड मॅप आमकां ऑक्सिजन कमी आशिल्ले मेळ्ळे सो आमी कितल्याच थांबले ना वी टूक इट टू द हेल्थ सेंटर जे लोकल प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसता कोविड सेंटर तांकां तांचो कॉन्टॅक्ट दिलो आतां कितें जाला एक वेबसायट ना सरकारची कांय इन्फॉर्मेशन ना बाबा रे कोणाक कोविड आसा ताणें कितें करचें ते लॅक ऑफ इन्फॉर्मेशन एक वेबसायट जर आसली बाबा इतले हॉस्पिटल इतले बेड्स फ्री आसा इतलो रेट्स तांचो ही फॅसिलिटी टेस्टिंग फॅसिलिटी हांगा आसा टायमिंग हो ह्या टायमार या तुमी आतां जर एसिम्प्टोमॅटिक पेशंट जर आसा तो आजिलान गेलो ते कोविड हॉस्पिटलान एदी व्हडली लायन आसता सेफ्टी प्रिकॉशन्स आतां लिस्ट दवरले तेन्ना एक टायम स्लॉट दिले प्रत्येक लोकांक बाबा इतल्या टायमार तूं यो हे म्हणजे हॉस्पिटल बेड्स इतले खाली आसा हे जर गव्हर्नमेंटान ट्रान्सपरंटली सांगलें सगळ्यांक तातूंत फायदो जातलो हातूंत कितें जाता लोकांक सरकाराक धांपपाक चड जाय व्हडच्या रिक्षान सो वी से दिस शूड बी गव्हर्नन्स फ्रेंडली आतां सगळे धांपपाचो प्रयोग चड चल्ला हायड करपाक लागला न्यूज पेपर सांगला अशें सगळे फिगर धांपपाचें चल्ला सप्रेशन इज मोर rather than helping out the people with the real service to the people rather. म्हणजे तुमच्याकडे ॲम्ब्युलन्स आसा किंवा कितें आसा तुमी काय गव्हर्नमेंटाचे तुमी फॅसिलिटीज वापरतले ह्यो हे करतले कोणा पेशंटाक हॉस्पिटलान व्हरपाक जाय तुमच्याकडे इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें आसा हॉस्पिटलाचे एम्ब्युलन्स येता करता ही कॅन सेंड रायट टू द एम्ब्युलन्स इट इज व्हेरी क्रिटिकल वी अरेंज इट आतां कोण एसिम्प्टोमॅटिक आसा ही कॅन सेंड गो टू द हॉस्पिटल गेट अ चेक डन सद्या ना तुम्ही सांगता पळय तसो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी तयार करूंक शकयना आमी जे एक्झिस्टिंग पळय सिस्टम आसा ते सिस्टमांतल्यान लोकांक कश्यो सुविधा त्यो सिस्टमाच्यो पावोवच्यो आमी म्हणिना की सिस्टम सारकें बरें आसा काय वायट आसा ताजेर काय म्हणिना आमी पण ज्यो सिस्टम जे सिस्टम आसा तातूंतल्यान कशी मदत लोकांक पावची ते गायडन्स चड म्हत्वाचें जाल्लें आसा ह्या काळान आनीक ट्रान्सपरन्सी किंवा इन्फॉर्मेशन शेअरिंग हे लोकां कडेन बरे भशेन जायना तूं सामान्य म्हणजे कॉमन मॅनाक आमी कोणाक विचारशी काय आयडिया आसना कशे पद्दतीन ते हँडल जावचे ताजेर आमी ताका मातसो एक हें करून दिता की एक असिस्टन्स दिता आमी ताका मदत दिता आनी ताका लागून जशें सांगलां सरकारा कडल्यान बरें इन्फॉर्मेशन येच ना कितें करपाचें नेक्स्ट पावल कशें मारपाचें हे जे इश्यू आसा तूं सांगता पळय आतां एम्ब्युलन्स हे जे वेगळे खूब इश्यूज आसा ताचो रिस्पॉन्स टायम कितलो आसूंक जाय कितल्या वरां भितर कितल्या मिनटां भितर ते एक मदत पावपाक जाय तो एक वेगळो सब्जेक्ट जातलो पण आज जे आमी सांगता ते एक्झिस्टिंग सिच्युएशना भितर लोकांक कशी मदत करची लोकांक इन्फॉर्मेशन कशें पावचें तितल्या पुरते आमी गोवन्स एगेन्स्ट कोरोनांतल्यान हे पावयतले आनी फुडाराक जर शक्य जालें जाल्यार ते वाडोवपाची बी आमी पळयतले कशें वाडोवंक शकता So Goans against Corona. So Goa was a state which was in the green zone. Now we see the so many dead cases and so many patients are there affected with the Corona. How you see the Goa is turning from green zone to with so many cases? See, everybody is aware that Goa was in the green zone and everybody boasted, the government boasted about it. They even went to the national media, issued advertisements that we are in the green zone. What happened thereafter, everybody is witness to that. A stage is come now whereby we want to reach out to the people and allay their fears about this whole thing. What can be done, what should not be done. If your oxygen level goes below 95 or goes below 90, what is the line of action that you have to take? This is the kind of sensitization that governs against corona. Through this we will be giving to the people. See, again I am telling you, migrating from green zone to the present situation is a very voluminous subject. Where the failures are not, we are right now not delving into that, because Goans against Corona is a positive campaign to reach out to the people of Goa, to help them in this time. If they are COVID positive, what is to be done? If there is a possibility they could be, what is to be done? If they are not, what is to be done? How to treat the other person who is a positive patient? Why there should not be fear about all these things? Why the person should not be stigmatized if he is Corona?
This is the kind of campaign that will be run through our volunteers. How Aam Aadmi Party sees what went wrong basically? There are several things that have gone wrong. Such I have as- been saying this time and again, this is not new. We have been demanding a comprehensive plan to fight Corona, because this is not limited to Goa. You could learn from so many other people. Particularly, we have been showcasing how Delhi has been fighting Corona, the Delhi government. This we have said time and again. It is only through learning, it is only through respecting views of other people. It is only by taking criticism that comes very positively, like Mr. Kejriwal said the other day in the interview. That is how you fight this, because this is not touching in isolation anybody, it is touching everybody. It is everybody's problem. It is not restricted to BJP, it is not restricted to Congress, it is nothing to do with politics. It is the life of the people, which is guaranteed under the Constitution of India, and it is the duty of every government that is in chair to safeguard the life of the people, which has failed here, and therefore the people have to take it upon themselves to save themselves. Okay, my second question, how you see the opening of the borders and the ISL and the IFI? In my opening remarks, I talked about the opening of the borders. The government in its wisdom thinks now borders have to be opened, fine. The government doesn't think on how to manage the consequences of that. I think enough has been said about that. As far as ISL is concerned, it is a different subject in the sense, It will be held in Vasco also, it will be organized by see, the... there are so many surrounding issues to ISL. Of course, ISL as on today, whether it will be with the spectators or without the spectators, I am also not aware. Because sports has been allowed under SOP issued by the Ministry of Home Affairs. How it will be done, I don't know. You can also guide me. But the larger question is, what are our priorities? Are our priorities towards our people's health, or our priorities are towards entertainment and parties? So in my opinion, the health of the people has to be tackled, has to be seen first. We have to reach out to our people. Only if health is safeguarded, all these other things can fall in place. So as regard to the corona, my last question, the health minister has said that the private hospital will be monitored because they are charging a lot, almost the down payment. How is seeing that the private hospital they links with the corona patients? I said in the beginning itself, the government itself thinks there are different categories of people in Goa. I said in my opening remarks. Here we are concerned about a common man. We have all seen how VIPs are treated differently. These VIPs who have the power within them to create facilities for the common man have not done it. They have no faith in their own system that they have created. That is the reason all of them are rushing somewhere else. I am not against private treatment. I am not against anything that is being done by the other private doctors. Everybody is contributing in some way or the other. Our concern is how the common man of Goa will fight Corona. How the common man of Goa can be reached to, so that the common man's needs are met, his fears are allayed. And that is the campaign that we are talking about now. Other issues, I am not entering into these issues because everybody knows about them. Everybody knows what is happening. People are not blind. People of Goa are watching what is happening. What are the strategy of the Aam Aadmi Party for the Goans against corona? Any strategy has been formulated? No, these are all what we have discussed. Just to add, I mean, we all know the government has no intentions to really fight COVID. If you recall, right from day one, the lockdown began. I take you back to the Jilla Panchayat polls and all. We were very critical about all these things. We were warning government, Corona is in our doorstep, take precautions. We didn't take it as party line. As a constructive party, opposition party, we took up the line, gave various suggestions. We submitted memorandums time and again. But somehow it did not work. It appeared COVID was more of a profit management center for them, if I can say so, with due responsibility. And I have taken all press conference myself on this issue, how ventilators were purchased and all. So all this is done. We know it's a colossal failure of this government. So today we are trying to get Goan people involved. It's not only AAP.
under up, we are asking all, requesting all Goan people, the youth, come forward, let's fight Corona together. So फाटले फेलर कितें गव्हर्नमेंट जाले ते सोडून दिवया, ते काय जावपाचें ना, तातूंत उरल्या ते फेलर करपाक आमी पॉझिटिव्हिटी स्टार्ट करता. So we intended not to criticize simply because it falls on deaf ears of the government. कांयच बदल येवपाचो ना. So positivity आमी स्टार्ट करतात. Goans against Corona is not up, it's gone. So मागता परत सगळ्या गोंयकारांकडे, भाव भयणांकडे येवचें, बरोबर आमी लढो दिवया कोविडा कडेन. Will you try to cater the plasma donors? Common Will you try to cater the Right now we are starting with oximeter drive. We are visiting door to door. Our volunteer will step there. सगळे ड्यू प्रिकॉशन दिलेलं कार्ड म्हणजे सगळ्या दिल्ले आसा. We'll take a separate PC on that. How the volunteers safety precaution किती असतले ते. So they will visit door to door with the oximeters. ताचे reading करतले आणि तांकां तो रिपोर्ट दितलो oximeter तुमचे कितले pulse rate कितलो आसा, ऑक्सिजन लेवल कितलो आसा, सॅच्युरेशन लेवल. कॉमन मॅन अशें म्हणटा की एका पेशंटाक फाटल्यान एक जर डिटेक्ट जालो कोरोना पॉझिटिव्ह म्हणून जाल्यार 1.5 लाख रुपया मेळटा सरकाराक अशे तरेचे रुमर्स आसा त्या खातीर ह्यो आंकडो वाडयतात काय कितें कोरोनाचो काय प्रत्यक्षान कितें आसा फिल्डाचेर तुमच्या म्हायती प्रमाण कितें आनी म्हाजो सेकंड क्वेश्चन आसा की हो ऑक्सिमीटर जो आसा तो फार्मासीन गेल्यार 1000 रुपीजा मेरेन मेळटा घेवपाक गेल्यार तुम्ही कितें डिस्काउंट रेटीन बी तुम्ही कॉमन मनशाक प्रोवायड करूंक शकतात जाका जाय ताका काय तुम्ही असं आता सध्या तुम्ही म्हणटात न्ही तुम्ही वाटले बिटले म्हणटात ते कशें कितें वाटले तुमच्या व्हॉलंटियरांक दिले काय कॉमन मनशाक तुम्ही फ्री दिले ऑक्सिमीटर पळया ते आमी सामान्य मनशाचे ऑक्सिजन लेवल चेक करताच. इंडियन मेडिकल असोसिएशनचे दोतोर पळया आणि इंडियन डेंटल असोसिएशनाचे पळय दोतोर आसा तांचे कडेन मेळून ताणें आमचे कडेन भासाभास केली. ताणें पळयलें की आमी कितें तरी करता तें आमकां अप्रोच जाल्ले तेन्ना आमी तांकां सांगलें ऑक्सिमीटर जे आसा दिल्ली सरकार कोरोना जाल्ल्या मनशाक फ्री दिता घरा व्हरून. आणि खरें म्हणजे एक ऑक्सिमीटर दिवपाक ह्या सरकाराक कितले तरी टाकपाक जाय आसलें. पण जेन्ना आमी पळयलें की कोरोना जाल्ल्या मनशाचेर आनीक प्रेशर घालता ह्या कॉमन मॅनाचेर की ऑक्सिमीटर तूं वचून घेवन यो म्हणून तुमी सांगला ते भशेन जर 1000 रुपया आनीक मोडचो पडलो आतांच्या दिसांनी तांकां पगार पडना काय ना तो आनीक तांचेर भार. जे गरीब आसा जांचे कडेन खरेंच जायना तांकां आमी पावयल्ले बी आसा. दोतोरांच्या रेफरन्सा वेल्यान आमी डायरेक्ट कोणाक पावोंक ना. आमी जेन्ना दोतोरान सांगलां ही केस जी आसा ती पॉझिटिव्ह जाल्ली आसा आणि ताचे कडेन खरेंच घडोना आमी लोकांक पावल्ले आसा. आतां खंय 1000 पडटा काय डिस्काउंट रेटीन दिवंक शकतात ना आमी ते कोणाक विकपाक सोदिना. हे फक्त लोकांच्या युजा खातीर लोकांक उजार करपाचे आणि परत दिवपाचे आसता ते असले केसीन. आणि कोणाक जर तुमकां दिसता की कोणाक खरेंच गरज आसा तुमी आमकां सांगचें आमी तांकां पावतले. तुमचो दुसरो प्रश्न आशिल्लो की प्रत्येक कोविड पेशंटा फाटल्यान 1.5 लाख सरकाराक मेळटा काय म्हणून. मेळटा जाल्यार सरकार ते 1.5 लाखाची फॅसिलिटी कितें दिता लोकांक दाखोवचें मेळटा. हांव तेच म्हणटा मेळटा जाल्यार 1.5 लाखाची फॅसिलिटी दिया न्ही प्रत्येक पेशंटाक. तुमी कांयच दिना. 1.5 लाख जर मेळटा जाल्यार तितूंतलो 2000चो ऑक्सिमीटर दिवपाक सरकाराक कित जाता. दुसरी गजाल तुम्ही म्हणता की कोविड पेशंट वाडोवपा खातीर सरकार म्हणजे 1.5 लाख मेळटा म्हणून कोविड पेशंट वाडयता काय म्हणून. हांव तशें म्हणना. सरकार पैसे खावपा खातीर कोविड पेशंट वाडयता. कारण दुसरे हॉस्पिटल खंयचे तरी केअर सेंटर थंय खाटी हाडा थंय आनी कितें फॅसिलिटीज हाडा व्हेंटिलेटर्स हाडा. जे व्हेंटिलेटर्स नॅशनल लेवलाचेर कमी रेटीन मेळटा ते गोंयांत तुम्ही पयल्या कशा रेटीचेर परचेज केल्या ते. सो फक्त ह्या कोविडाच्या बोवाळान आपली पोळी भाजपा खातीर आनी करप्शन करपा खातीरूच हे चल्लां. कोरोना आणि करप्शन ही म्हणजे पडले तुमकां वांगडा हे आसाच न्ही आम्ही पॉझिटिव्ह परत स्टार्ट करता. इट्स अ पॉझिटिव्ह कॅम्पेन. आम्ही सगळ्यांकडे विनंती करता जोडा या कॅम्पेनाक. जाय तो अपील करता बीजेपीचो जो व्हॉलंटियर आसलो सगळ्या सोशल वर्कर आसा ताका जाणीव आसतली भिवू नाका म्हणून काय फायदो जावना. कोरोना म्हाका तुका सोडून जायना पळयना हो बीजेपीचो आपाचो काँग्रेस. कोरोना भेदभाव करना सगळ्यांक लागता.
तेन्ना बीजेपीचे वॉलंटियर आसा तांचो अपील आसा आपण वांगडा या सगळे बरोबर आमी फायट अगेन्स्ट कोरोना करूया. एनिवे तुम्ही सांगता म्हणून हांव आतां म्हणचें पडटा गोवन्स एगेन्स्ट कोरोना ही मोहीम आमची चालू आसतलीच, पण हे जे संबंधित प्रश्न उपस्थित जाता तुम्ही करप्शनाचे म्हटला हय आमी म्हणटा करप्शन आसा कित्याक एकूच उदाहरण दिता लेबर सेसूच पळयलें जाल्यार ते लेबर सेस कोणाक पावले ह्या चर्चेन आसा लोक आयुक्ता मुखार ही केस आसाच आतांच तो पळय म्हणटालो ग्रीन झोनांतल्यान आतां ही परिस्थिती कित्याक जाली एका वाक्यान जर सांगपाचें म्हणीत जाल्यार प्रत्येक ऑपॉर्च्युनिटी जेन्ना हे सरकार हो सरकार पळयता की पयशे कशे करपाचे बिझनस करून सोडला हे कोरोना मॅनेजमेंट म्हणून ही आज प्रॉब्लेम लोक चडांत चड फेस करपाक पावल्या आनी लेबर गेट पळय स्कॅम म्हणटा ताचें एक उदाहरण जर पळयलें कोणाक पयशे दिले फायनली हेचेर हें पळोवन येता तुमचे पर्चेजीस जे 2.5 लाखाचे बेड्स पळय म्हणटा कितें व्हेंटिलेटर ते 8 लाखाचे वयर घेता ताका करप्शन म्हणटात न्हू. You cannot ignore that. There is so much of corruption in this that people know that patients who go onto ventilators are the ones who die much more numbers. So this whole ventilation is such a scam. In this campaign you are conducting, are you going to take responsibility for the patients you discover? No. We are not at all entering into anything to do with, since related questions have come at this press conference, I am choosing to answer. But this campaign is purely a positive campaign. It has nothing to do with all this. It is only to sensitize the people about corona management, about facing if somebody is positive, and by and large checking the oxygen level of the people. But oxygen level is there for various reasons. It's not necessarily only for COVID. Therefore, Tara, what we tell the people is if your oxygen level is less than the threshold which we say is 90, then you require medical attention to check whether it is corona or something else. But you're not going to facilitate the patient's care. Care to get himself treated and all Yes. that. That we will refer, we will try because we got all the numbers of PHCs. We have the data with us, so we will dial and help the people to So get the the arrangements medical are there to deal with patients. Yes, Thank and you. we have done that also. At least in 2 cases I know where we have dialed the healthcare center and told that it looks that the oxygen level of this particular person is low. Please handle this case, and in one case at least I know they have attended to that. Alice, do you demand audit on this procurement of COVID equipment? My main today's agenda is goans against corona, but definitely yes, and I also would want to ask the CAG what they would be doing in this matter, because already allegations are there. Lokayukta is handling one case, and again we going round and round. It comes to the same point. From green zone to today's status is only because the government has made a business out of corona management. कितल्या लोकांपर्यंत पावला तुम्ही आता विथ दिस आम्ही- नाव या पहिले सुरू असली तुमची ऑक्सिमीटर सुरवात आम्ही सामकी अशी कांय ठिकाणी करून म्हणजे पळयलें आमी अशें कितें कसो रिस्पॉन्स येता तो आनीक जेन्ना लोक म्हणपाक लागले आमचो चॅक कर सगळ्याचो लेवल चॅक करपाक जाय कित्याक पयलीं तेंच्यांनी ही मोहीम मोठी व्हडल्या प्रमाणात केल्ली आनी तातूंतल्यान लोक एक बेजीक आपण जाणा आसता आपल्या ऑक्सिजन सारकें आसा आनी सद्याक फ्लो सगळो सारको आसा सो लोकांक एक कॉन्फिडन्स येता की आसा म्हणून बरो कांय पावटी कितें जाल्लें आसा तितून ऑक्सिजन लेवल डावन जावन सुद्दां एके पाटी पळोना लोकांक दिसता आपूण बरो आसा म्हणून तेन्ना पळय जेन्ना चॅक करता ऑक्सिजन लेवल सकयल गेल्लो आसता तेन्ना त्या मनशान बेगीन मेडिकल अटेन्शन घेतल्यार ताचे फायद्याचें म्हणून तें आमी अशें करता आतां कितल्या जाग्याचेर केल्लें एक्झॅक्ट आतां हांव तुका सांगूंक शकना पूण आमी बार्देस सालसेट इलियास सगळ्या तालुक्यांनी खंय ना खंय केल्लेच आसा म्हाका दिसना एकूय तालुका आमी सोडला म्हणून मे बी सांगेर आतां एकाच जाग्यार केला आसतलें पण ह्या मोहिमेंतल्यान ते सगळे कडेन आमी पावयतले परमिशन घेवपाची गरज आसा कलेक्टरा कडल्यान तरी तुमकां ना पळय तें ताणें सांगलें पण तें आमी कितें म्हणटा आमी सारको प्रॉपर प्रोटोकॉल फॉलो करूनच करताय जो मनीस तपासता तो पयलीं सद्याक मास्क घालतात मागीर तो फेस शिल्ड घालता तो ग्लव्स घालता ताच्या हातान एक हें आसता सॅनिटायझर सॅनिटायज
केल्या उपरांत जो मनीस येता ताजे ते बोट आनी हात सॅनिटायज केल्लो वता पयलो. तो सॅनिटायज जाल्या उपरांत तेजेर ऑक्सिमीटर चडयता. ऑक्सिमीटर काडल्या उपरांत परत तो सॅनिटायज करता. तो दुसरो मनीस येयल्या उपरांत ताजेय बोट सॅनिटायज करता पयलीं आनी ते सॅनिटायज केल्या उपरांतूच ताजें ऑक्सिजन लेवल चॅक करता. सो आनी सोशल डिस्टन्स म्हणजे कोणी अशें गर्दी बिर्दी कांय नासता ती तितले डिस्टन्स मेंटेन करूनच ते आमी करता वेवस्थीत. आतां पर्यंत म्हाका दिसता खूब 3-4 हजार 5 हजार लोकांचें जरी जालां आसतलें अशी कोणाची तक्रार कांय येवंक ना. सगळे पण आता तुम्ही घराघरांनी भेट दितले. घराघरांनी आमी भेट दितले आनी हे आमी कोणाचेर कंपल्शन घालिना. कोणाक आमी सांगना की तुमकां करपाकच जाय. आमी एक व्हॉलंटरी सर्वीस तुमकां दितात. तुमकां जर जाय जाल्यार तुमी करा आनी ऑलमोस्ट 99% लोक आमकां येस म्हणटात. कितले व्हॉलंटियरां पार्टिसिपेट केले? तुझ्या प्रश्नाचें उत्तर दिवपाक तुवें विचारलें न्ही. आमी फाटल्या विकान हांव आशिल्लो थंय अंदरगांव आनी कलंगूट केलें. सकाळी फुडें आमी उबें केलें कॅम्प उबो केलो असो सकाळी फुडें. सुरवातीक कमी लोकांचे रिस्पॉन्स आयलो. तशीच दनपार जाली सांज जाली वाडली प्रतिक्रिया. खूब जाण लोक आले. गांवांत कितें आसता एकटो दुसऱ्या संदान पसरता बातमी तेन्ना लायन लागल्यो क्यू लागल्यो. तांकां आमी टायम दिलो आज जावचें ना फाल्यां या. सो आमी 4 दीस तो सतत कॅम्प चालू केलो. कलंगूट केलो अंदरगांव केलो. सो लोकांचो आमकां भरपूर प्रतिसाद मेळ्ळो. इतलेंच न्ही ताणेंच सांगलें आमकां बाबा तो शेजारी थंय रावता फुडें रावता सोयऱ्या रावता त्या वाड्यार वचून करा त्या गांवांत वचून करा. सो लोकांचो आमकां एकदम बरो प्रतिसाद मेळटा. तीच डिस्कशन घेवन आमी फुडें आतां व्हडल्या वाठारांत करता आमी. आतां डोर टू डोर वतले. पयलीं आमी नाक्यार करताले. कलंगूट तुमी सोशल मिडिया पयलें आसतलें पिक्चर. कलंगूट केलें नुव्या केल्या. नुव्या सुद्दां आमी शेनवार आयतार केले. थंय लोकांचे क्यू लागले. सो हो प्रतिसाद पळोवन आमी आतां व्हडल्या स्केलीर व्हरता ते. हातूंत पक्षाक कितें फायदो जातलो? सगळ्याक दोनच्या उबे आसा. Can I say something? This is regarding that पिवपाची गरज ना म्हणून CM सांगला and he has started the bars. After the person getting intoxicated, will he be knowing that he is keeping that social distancing? Or is there any monitoring in the bar so that the social distancing is taken care? And I'm दूसरे सांगता this so many things are now rising, the corona things. And there are very few testing that swab testing centers. I had been to Kandoli. If you see that area where the swab and all taken, everywhere there is mud and chikhol and there is everything. This is not clean at all. It is in the open thing. Very sorry state to say that. And he has not started. See, they can tell the Gram Panchayats to take care of the testing and all that. How we are doing with that oximeter and all that is not being taken care by the government at all. Better than the Vyupati Gaurav now. You do the things and then tell, no? So that's precisely why you are here, sir. Just your question itself has the reply in that. Goans against Corona. So आम्ही या फुड्या सगळ्या लोकांनी प्रतिसाद दिवचो. At कितले मेंबर आहा म्हणले तुम्ही सगळे आता पार्टिसिपेट करा तुमचे व्हॉलंटियर? व्हॉलंटियर एक 400 केल्या. सगळे चालू आसा आमचे. But as you know, there is also a shortage of medicines, of the vital medicines. Will you also supply medicines then in case of patients? No, see, I have made it abundantly clear that the supply of medicine, the testing of the patient, everything, that referral will be to the government agencies. Because we don't want to enter into issues where finally somebody has to be treated. If there is a case where somebody needs urgent treatment, of course, maybe we will call the nearest doctor and attend to that patient. We cannot enter into areas of dispensation of medicine because that is purely a medical field. This is easily possible. This is checking one parameter and guiding the people what is to be done. This air driver, the real volunteers will go to their door to door, or like you said, you had a camp before and No, then it is a mix of everything. In certain localities, yes, by and large it is a door-to-door campaign. But in certain localities where large number of people try to come together, particularly in market areas and all, there we have tried oxygen testing center, and people have taken benefit out of it. once you start your drive, and after some days again you start it, because see, once you pass that area, and again after 15 days somebody may. Very good question, very good question. And so therefore we leave
a number in the locality of a person who can be approached any time to get the oxygen level tested. They are called oximetras, all these volunteers, and there will be one oximitra in that particular locality whose number is widely shared. In fact, we have made small posters that go circulate in that locality through the WhatsApp and other Telegram and all kind of social media groups. And that is how people can fall back on that person to get any time tested. It is not a one time that you pass that area and you're. See, that question that was asked, this has nothing to do with political or any that kind of a thing. Yeah, I'm telling you, this is more humanitarian. It has finally to save the lives of the people. What are we here for? Politics politics. Here it is a concerted effort to see that the people are helped. In this particular area now, which we are facing, the problem that people are facing, and that is the concern Aam Aadmi Party is expressing towards the people. Elvis, do you have any plan to collaborate with medical students, say from GMC or other medical institutions, to collaborate with them? We already have met with the president of the Indian Medical Association, also the president of the Indian Dental Association. Based on their inputs that they have given, we have adopted certain measures. But if people are willing to volunteer, this is a movement of the Goans. It may be led by a political party, but it is a movement of the Goans for the Goans. So therefore, in that, if the medical students or nurses or paramedics or anybody wants to cooperate and collaborate, everybody is most welcome. Thank you very much.